प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो एक कारण म्हणजे आयज सकाळीं न्यूजाचेर आमकां एक बातमी आयली ती म्हणजे जो रिटेनिंग वॉल, जो illegal concrete retaining wall construction जें ग्रँड हायत हॉटेल बांबोलीम आसा तेज्या फाटल्यान बिचाचेर, बांबोलीम बिचाचेर चालू आसलें आनी तेजी आमी कंप्लेन जी आसा ती जी सी झॅड-एम-एक, लोकल पंचायत कुर्का बांबोलीम तशेंच टी-सी-पीक हेंकां सगल्यांक कंप्लेन घालून जावं तेंचे सायट इन्स्पेक्शन करून ती स्टॉप हाडलेली. स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती जी सी झॅड-एम-ए तशेंच टी-सी-पी आनी लोकल पंचायत जी आसा तेंच्यान तिनूय हेंच्यानी बॉडीन तेका स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडलेली. पूण आयज जो न्यूज येयला मुद्दम तुमकां दाखयता. एज पर टुडेज न्यूज जो स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा सो आयचो न्यूज आसा की जी सी जी एडमीन डिसिजन घेतला की ऑलमोस्ट 3 फावटी म्हटल्यार 3 हियरींग जाल्यो जेन्ना स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडले ते पार्टीक जे ग्रँड हायटाचे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट्स जे आसा आनी जे कंप्लेनंट आसा ह्या सगळे कंप्लेनंटांनी मेळोन 3 हियरींग आमी कंडक्ट जाल्यो. जी सी जी एडमीचो मेंबर सेक्रेटरी जो आसा ते तेज्या हेजेर मिन्स तो चेरीचेर आसून ही हियरींग जाले आनी ह्या हियरिंगाक आमी खुबशे प्रश्न जे आसा ते मांडलेले, कशे इनलिगल आसा, कितें पॉयंट इनलिगल आसा हे मांडलेले. पण आयज जशें न्यूज पेपराचेर आर्टिकल येयल्लें आसा आनी आमी जेन्ना मिनिट्स चॅक केले, मिनिट्स जेन्ना चॅक केले ते मिनिट्साचेरूय सेम थींग बरयल्लें आसलें की G C Z M A has no power to review the permission given. म्हटल्यार जी परमिशनां ज्या जी सी झॅड एम एन दिल्ली ते म्हणटा की जी सी झॅड एम एक मात्तूय पावर ना म्हणून. आतां हांव परत एकदां सांगपाक सोदता आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी जे स्टॉप वर्क जावं शोकॉज नोटीस काडले हे दोनूय ड्रॉप केल्ले आसा. आतां परत एकदां सांगपाक सोदता, हो जो प्रोजेक्ट आसलो जो इनलिगली कन्स्ट्रक्ट करताले कॉन्क्रीट वॉल, हे जो स्टार्टींग तुमी पळयता जो एन डी झॅड जो आमचो सी आर झॅड वायलेशन करून as per C R Z notification एक्टा प्रमाणे ते इनलिगल आसा, जो कन्स्ट्रक्शन आसा ते टोटल इनलिगल आसा आनी तरी पूण तांकां परमिशन दिली जी 2021 ही परमिशन ग्रांट केल्ली आनी 2021 जावन आतां 2025 जाली. मदीं तेंच्यांनी तो वॉल एक कन्स्ट्रक्ट केल्लो गेबियन वॉल म्हणून आनी तो गेबियन वॉल जेन्ना मोडलो तेन्ना हें कन्स्ट्रक्शन तेंच्यांनी चालू केलें. ते तुमी पळयलें की खूब खोलायेन तेंच्यांनी खणलें, जे एंटायर स्ट्रेच आसा बांबोलीम बिचाचो स्ट्रेच आसा तो खूब खणलो आनी तो खणल्या नंतर कॉन्क्रीट वॉलाचो स्ट्रक्चर तो बांदपाक सुरवात केली. आनी एज पर जो स्टॉप वर्क ऑर्डर नोटीस काडलेली जेन्ना जी सी झॅड एम एचे ऑफिसर थंय येयले तेंच्यांनी सायडीचेर पळयलें आनी ताका ऑलमोस्ट 3.2 मिटर हायटीचो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदलो आनी 10 मिटर हायटीचो जो लेंथ आसा तेजो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदलो आनी ताका पी सी सी जो आसा I type structure जो आसा तो पी सी सी स्ट्रक्चर केलो. आतां आतां अशें दिसून येता की सी आर झॅड वायलेट करून हें सगळें कन्स्ट्रक्शन केलें हें सगळें लोकांकूय खबर आसा आनी एज पर रूल जो सी आर झॅड नोटिफिकेशन आसा एज पर रूल कॉन्क्रीट जो आसा तो बिचाचेर यूज करपाक मेळना आनी हेज्या पयलूय कितलीशी डेमोलिशन ऑर्डर काडलेली आसा because concrete हांगा यूज केला म्हणून. पूण आतां हो जो डिसिजन घेतलेलो आसा हो डिसिजन कसल्या बेजिसाचेर घेतला कित्याक आमी जे कंप्लेनंट आसा कंप्लेनंटांनी प्रत्येक हांव प्रत्येक जो हियरींग आसा ते प्रत्येक हियरिंगाक आमी एटेंड केला आनी एटेंड करून जे कितें फ्लॉज आसा कितें मिस्टेक्स आसा ह्यो सगल्यो आमी मांडल्यो. आतां पयलू म्हणजे जेन्ना परमिशन ग्रांट केल्लें जी सी झॅड एम एन हें पयलू जी सी झॅड एम एचें परमिशन ग्रांट केलां तेंच इनलिगल आसलें कित्याक तुमी जेन्ना कन्स्ट्रक्शनाक दिता जो कन्स्ट्रक्शन दिता तेन्ना इको फ्रेंडली जावं बाकीचे मटेरियल यूज करून ते कन्स्ट्रक्शन दिवप आसता. हेंच्यांनी तितून कांयच मेन्शन करूं तेंच्यांनी म्हटलें की कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल हो तेंचो स्टेटमेंट आसलो आनी तेजे अंतरेक कांयच नासलो. सो तितून तेंच्यांनी जो प्लॅन आसा प्लॅनाचेर स्टॅम्प मारलो आनी तांकां दिलें आनी ह्याच बेजिसाचेर हो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट जो आसा तो ह्या हियरिंगाक वचून एकूच सांगतालो की आपणाक आपणाची प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय, आपणाक आपणाची प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय. आरे तुका प्रॉपर्टी साल्वार करपाक जाय नाल्यार ही जी परमिशन्स आसा ती एज पर परमिशन तुवें इको फ्रेंडली हेजेर घेवपाक जाय आसली, मात तेणें तशें करूं ना, तेणें कॉन्क्रीट वॉल चालू केली. तशेंच आमी आनी एक जो मुद्दो मांडलेलो तो म्हणजे जी पंचायत आसा लोकल पंचायत कुर्का बांबोली लोकल पंचायत हेंच्यांनी तेका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक ना. आतां तुमकां सगल्यांक खबर आसा जेन्ना कितेंय कन्स्ट्रक्ट करता, आतां येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्ट करता तेन्ना ह्या विलेज पंचायतीन ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक नासलें, ताका फक्त एनओसी ग्रांट केल्ली आनी तीय बीन सायन कोणान मारलेली, ती सायन मारलेली सरपंचान आनी सरपंचाक अधिकार ना एज पर पंचायत राज एक्ट ती सायन मारप आसता सेक्रेटरीन आनी सेक्रेटरीन ते लिगलिटीज चॅक करून हें करप आसता, मात ती आजून पर्यंत तांकां दिवंक ना. आनी हो पासून आमी मुद्दो जो आसा तो मांडलेलो. तशेंच जो एनजीटीचो जजमेंट आसा, जो एनजीटीन जजमेंट काडलेलो आसा की हार्ड वॉल स्ट्रक्चर जे आसा हे स्ट्रक्चर हें करपाक शकना, तमिळनाडूचो तो जजमेंट आसा आनी ताका कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर आसा ते कॉन्क्रीट स्ट्रक्चरूय हेजेर मांडपाचें ना, मिन्स कन्स्ट्रक्शन करपाक शकना. हो एनजीटीचो जजमेंट आसा, ताका 57 पेजीस हो जजमेंट आसा, तो पासून तांकां दाखयलो. आतां इतले जे हे इश्यूज आनी इतले कॉन्क्रीट आमचे कडेन एविडन्सीस आसून आमी हे सगलो थंय मांडलें. आमी सांगलें की इको सेन्सिटीव झोन आसा, थंय हेरिटेज एरिया आसा, प्लस आमचो फिशर फोक्साचो म्हटल्यार जेन्ना वेव्स इफेक्ट जातले तेन्ना फिशर फोक्स जे आसा तांकां सगल्यांक हें इफेक्ट जातलें, हें पासून तांकां मांडलें. कित्याक सगळे नुस्तेकार जे आसा आमचे दोनूय भोंवतणी, जावं ते नवशी, जावं ते शिरदोना, जावं ते बांबोळे, हे सगळे आसता आनी जेन्ना कॉन्क्रीट स्ट्रक्चराचेर जेन्ना वेव एटॅच जाता ती स्प्रेड जाता आनी दुसरे सायडीनूय पावता, सो उदक जें आसा तें वयर सरता. सो इतलें सगळें मांडून बसून आयज जो हो डिसिजन घेतलेलो आसा हो डिसिजन टोटल टोटल म्हटल्यार जो व्हायलेशन म्हटल्यार इतलें व्हायलेशन आसून बसून तुमी टोटल बायस हो तुमी तांकां ह्या ग्रँड हायत जो हॉटेल आसा ह्या येद्या व्हडल्या हॉटेलाक तुमी बायस डिसिजन दिल्लो आसा. कित्याक जो प्रोजेक्ट आमी ऑपोजिशन जे कंप्लेंट्स घातलेले तेंचे प्रश्न पासून ते मिनिट्सान मांडलेले ना, ते कितें घातलां कितें उलयलां ते पासून ते मिनिट्सान मांडलेले ना. आमी मिनिट्स फूल रीड आवट केले पूण कांयच तितून ना. तितून फक्त कितें आसा की तेंची प्रॉपर्टीचें हें जावपाक जाय, एज पर तांकां पयलू परमिशन दिलां तेजेर आसपाक जाय. ही मिस्टेक जी आसा ती GCZMA ची आसा आनी GCZMA member secretary has to take a responsibility. पण ह्या मेंबर सेक्रेटरीन ती मातूय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना. तेणें म्हटलें की आमकां तो पावर ना, आमकां तें ज्युडिक्शन ना. आतां हें ज्युडिक्शन ना म्हटल्यार कितें? हें ज्युडिक्शन ना म्हटल्यार कितें? म्हटल्यार गोंय अशेंच काबार करपाचें. आतां गोंयभरान हे ह्याच हेजेर तुमच्या ह्याच जजमेंटाचेर सगळे सांगताले, डिसिजनाचेर सांगताले की आमी कन्स्ट्रक्शन करता, आमी रिटेनिंग वॉल बांदता, आमी कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर बांदता. तेन्ना तुमी म्हणटाले प्रत्येकदां की आमकां पावर ना म्हणून आमी कांय करपाक शकना, आमी परमिशन दिलें तें आमी रिविजीट करपाक शकना. सो हे अशें दिसून येता हो सरकार जो बीजेपीचो सरकार आसा हेंकां फक्त जाय ह्या बिल्डर लॉबींग, ह्या हॉटेल लॉबींग हेंकां हेल्प करपाची. आनी सामान्य गोंयकार जो आसा ह्या सामान्य गोंयकाराक तुमी फाटीं मारता. तुमी पळयता आसतले गोंयांत ज्यो हियरींग जाता, जो कंप्लेन जाता, जो समज एक सामान्य गोंयकार आसा, लोकल आसा, नाल्यार तेका वर्सांची वर्सां नाचचें पडटा. पण ह्या हॉटेलाची ज्यो हियरिंग्स आसा विथीन 3 मंथ्स तेंच्यांनी कंप्लीट करून उडयल्यो. इतले फास्ट तेंच्यांनी हियरींग दिल्यो की आनी हियरींग दिवन डिसिजनूय दिलें. हो कसलो न्याय? म्हटल्यार तुमकां तुमकां जाय तांकां जाय तशें तुमी हेल्प करप आनी जे तुमकां नाका तांकां भायर मारप. आयज हितून प्रूव जाता हो बीजेपी सरकार हांकां टोटल फितूर आसा. आनी हो GCZMA जो चेअरमॅन आसा, जो मेंबर सेक्रेटरी आसा, हे मेंबर सेक्रेटरीन हे डिसिजन टोटली बायस घेतलेलें आसा. आनी ह्याच्या बाबतीन आमी प्रत्येक वेळा हो जो डिमांड आसा हो विधानसभेनूय काडटलो. बिंग एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आसा ते एनवायरमेंट मिनिस्टराक हेजो उत्तर दिवचो पडटलो. कारण कितें आसा, कित्याक हे मेंबर सेक्रेटरी खंयच्यान येता तांकां कांय खबर ना, आमचे थटाचे आमचे गोंयचे हेंकां मातूय पडलेलें ना. ते आपणाक जाय तशी हियरिंगां दिता, आपणाक जाय तशी ऑर्डरी पास करता. आनी हियरींग पासून दिता आसतना 2 दीस 3 दीस पयलू आमकां आपयताले. एक दीस म्हणजे सकाळीं पासून आपण सांजची हियरींग अशी पासून तेंच्यांनी हें केलें. मागीर आमी लेटर करून आमकां सांगचें पडलें की आमकां ह्या टायमार येवपाक मेळना, आमकां टायम दिवचो पडटलो म्हणून. सो इतल्यो फास्ट फास्ट हियरींग कंडक्ट करून तेंच्यांनी हे बायस जो आसा तो डिसिजन तांकां दिल्लो आसा. ह्या डिसिजनान फक्त ते सांगता की don't have power to review the permission given. म्हळ्यार इतलोच तो एक एक स्टेटमेंटाचेर ते टोटल सोंपयता आनी जी स्टॉप वर्क ऑर्डर जावं शोकॉज नोटीस आसा ती भायर मारता. आतां ह्यो स्टॉप वर्क ऑर्डर आनी शोकॉज नोटीस खंयच्या बेजाचेर काडलेले तुमी? जेन्ना तुमी सायटीर वचोन तुमी पळयलें की व्हायलेशन आसा म्हणून तेन्नाच तुमी काडलेल्यो. आनी आतां तुमचोच हें जो आसा तुमचोच स्टँड आसा तो फाटीं वयता. म्हटल्यार हितून टोटल कळटा की तुमचेर प्रेशर आसा, तुमी प्रेशराचेर हें काम करता आनी तुमी प्रेशराचेर आयज तांकां हो जो ग्रँड हायत हॉटेल्स आसा हेंकां तुमी टोटल सपोर्ट केल्लो आसा. आनी अशें प्रत्येक कडेन गोंयभरान समज अशें जायत रावलें नाल्यार गोंय उरपाचें ना. आनी हें जें डिसिजन आसा हें आमी मातूय मान करून घेयना. आमी हेजेर लिगल जो ओपिनियन आसा आमचो तो लिगल ओपिनियन घेतले. कित्याक प्रत्येक तुमी जें डिसिजन दिल्लें आसा जो तुमचो मिनिट्स आसा हेजेर टोटल फॉल्स आसा. आनी हेज्या पयलूय जे तुमचे मिनिट्स आसले हे हे एक्सपोज जाल्ले कशे मिनिट्स तुमी फॉल्सफुल्ली मदीं घातल्या म्हणून. सो हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. कित्याक तुमी परमिशनाक कशी ग्रांट करता असले हांकां कशी परमिशन ग्रांट करता? आतां सामान्य गोंयकार कोणूय गेलो ना तांकां कांय दिना, मात भायले बिल्डर लॉबी आसूं, हॉटेल लॉबी आसूं, हांकां तुमकां जाय तशी तुमी परमिशन ग्रांट करता. आनी हो जो बीजेपी सरकार आसा जावं हो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा, ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक तरी मात्तूय पडलेलेंच ना, तो कितें करता कितें तें लोकांक खबर आसा. पूण ह्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसली, बट तेणें मात्तूय करूं ना. पूण अशी आनी कितलीशी मॅटर आसा. हांव परत एकदां सांगता, ह्या जो मेंबर सेक्रेटरी आसा ताका परत एकदां सांगता, you are on the target, तुका आमी सोडपाचें ना, कारण तुवें जे आयचे डिसिजन दिल्लें आसा हें टोटली बायस डिसिजन दिल्लें आसा. आनी अशी गोंयभरान कितलीशी इनलिगलिटी आनी कितलेशे हें आसा ते तूं कसो हें करता, कशें डिसिजन घेता आनी कशें इनलिगलिटी तूं अप्रोच करता हो आमी टोटल एक्सपोज करतले. तशेंच तुका कशें एक्सटेंशन मेळटा आनी कशी तुका एक्सटेंशन दिवन फुडें व्हरता पळय हेंवूय एक्सपोज करतले. कारण प्रत्येक वेळा अशें जाता की तुमकां ट्रान्सफरी काडटा, मात तुमी वयरसून खंयच्यान कितें सेटिंगां करता आनी कितें करता आनी तुमी परत येता. हें कित्याक लागून येता? हेका लागून कित्याक तुमकां गोंय सोंपोवपाक जाय, तुमकां गोंयचे जे जमनी आसा ते काबार करपाक जाय, आमचे तट जे आसा ते सोंपोवपाक जाय, हेकाच लागून तुमी हें फुडें करता. सो आमी एसेंब्लीन विधानसभेनूय हेजो प्रश्न काडटले आनी हेजेर लिगल एडवायस कितें करपाचें आनी हेजे फुडें कशें आमी हँडल करपाचें हेजें आमी लिगल एडवायस घेतले आनी तुमकां परत एकदां कळयतले. हय, आतां पळय, आतां एज पर दीस आमकां लिगलूच घेवचें पडटलें, कित्याक तुमी पळयलां की ही डिपार्टमेंटां जी आसा सगळीं डिपार्टमेंटां ह्या सरकाराच्या हातीन आसा. आतां टीसीपी डिपार्टमेंट म्हाका थंय बसचो पडलो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडची पडली. सो तुमी इमेजन करा ह्या डिपार्टमेंटांक आनी ह्या डिपार्टमेंटाचे जे अधिकारी आसा जावं हे मिनिस्टर्स आसा हेंकां मात्तूय पडलेलें ना. हेंकां ह्या फक्त बिल्डर लॉबींचे आनी ह्यो दिल्लीकारांची हेंची जी लॉबी आसा ही लॉबीचें पडलेलें आसा. खंयच्यान आमकां पयशे मेळटले आनी आमचो धंदो करतले हेंच पडल्या. हे प्रत्येक वेळा ही जी लॉबी आसा ही गोंय सोंपोवपाक उठल्या, तांकां मात्तूय कोणाचें पडलेलें ना. सो ह्या हेजें लिगल आमकां वयचेंच पडटलें. कारण कितें आसा की प्रत्येक टायम सामान्य गोंयकाराक ह्या सरकारा कडल्यान ह्या डिपार्टमेंटा कडल्यान कांय म्हणल्यार जो आमी चिंतून वयता की ह्या डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें तरी आमकां न्याय मेळटलो, हो न्याय मेळना, जस्टीस हो हांगा मेळना. आमकां प्रत्येक टायम सगळ्यांकूच चडशे टायम कोर्टांनी वयचें पडटा आनी कोर्टाचें दार धाडोवचें पडटा. ऑफकोर्स ऑफकोर्स तुमी पळयतात जाल्यार की जेन्ना आमी वयताले तेन्ना हियरिंगाक वयताले तेन्ना कितलेशे लोक बाबडे थंय रावताले जीसीझेडएमएच्या हियरिंगाक. मात हियरिंग चालूच उरता आनी कितले टायमांच्या टायमान तांकां 2-2, 3-3 म्हयन्यांनी बीन तांकां हियरिंग परत कंडक्ट करता. पूण ह्या मॅटरान अशें जालें, स्पेशल प्रिफरन्स कशें जालें आनी स्पेशल प्रिफरन्स दिवन तांकां फास्ट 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 करपाक लागले. अरे 1 जुलयाक तांकां हियरिंग आसली, तेंच्यांनी काडली आनी पयलू 3 जुनाक काडली, मागीर तांकां आमी टायम मागलो तेन्ना तेंच्यांनी फुडें धुकलेली, परत हियरिंग जाली, परत तेंच्यांनी 26 जुनाक परत हियरिंग मागली आनी त्या 26 जुनाच्या हियरिंगाक हें करून आमकां फुडें कांय सांगप वचून ना आनी डायरेक्ट तेंच्यांनी डिसिजन आवट केलो. ह्या मिटिंगेचो जो डिसिजन आसा तो डायरेक्ट त्या आवट केलो. सो हितून टोटल कळटा की हें टोटल बायस डिसिजन आसा आनी with the pressure of the ruling government BJP along with आतां तुमी पळयता की जे मेंबर सेक्रेटरी आसा हे कायदे पालन करपाक लागून आसा, ते कायद्यांनी म्हणटा की अशें ना तशें ना. तुमी समज हें सारकें नासलें जाल्यार तुमी तें ज्युडिक्शन हाडपाक जाय आसलें, तुमी तो कायदो हाडपाक जाय आसलो, तुमी तें एमेंडमेंट हाडपाक जाय आसलें, तुमी सरकाराक सांगपाक जाय आसलें की अशें चल्लां म्हणून. म्हणल्यार तुमचोच हें दाखयता आनी तितून हितून अशें एक दाखय हें केलां तेंच्यांनी जजमेंट हितून जो तेंचो डिसिजन आसा तितून सांगलां की जेटीज हार्बर्स जे बांदपाक लागून हें करता पळय तेजे अतिरिक्त आमी हें केल्लो आसा म्हणून. आतां तुमी चिंता हो जेटी आसा जे हे रिटेनिंग वॉल जे बांदता ते जेटी आसा, तो हार्बर आसा. आतां तो जेटी हार्बर तुमी आतां पणजेन कशें खंय जेटी आसा जावं आनी खंय मालेम जेटी आसा त्या हेजेर तुमी हो बेजीस घेता, हें घेवपाकूच शकना. तो आपणाची स्वताची प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणटा आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी ही पब्लिकाक लागत ना. सो तो प्रायवेटली आपणाक जाय तशें करतलो, तुमकां जाय तशें हें करतलो. म्हणल्यार कायदे जे आसा ते कायदे भायर मारपाचे. हे बूक जे आसा कायद्यांचे बूक आनी डिपार्टमेंटां जी आसा जीसीझेडएम आसा ती नांवा पुरती आसा, हे फक्त हांकां लॉबींग करपाक आसा, हांकां सपोर्ट करपाक आसा, हे गोंयकारांक सपोर्ट करपाक ना. एवरी टायम हे ऑल्टरनेट बिल्डर्स नाल्यार तुमी in this case hotels and all they immediately get things done within a day आनी लोकांक तुमी म्हणलें जीसीझेडएम लायनीक रावचें पडटा, लोकांनी मागीर हितून कोर्टान वयचें पडटा. एक this is now this is a people against builders जाले तर People have to fight their own cases because government is not intervening. पळय हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. आयज आमी हियरिंगाक गेले तेन्ना हागोंडाचे जे लोक आसा, लोकल्स आसा, जेंची घरां पयलूच्यान आसा, ते बाबडे थंय येयल्ले. ते कितले दोग थंय रावले, ऑलमोस्ट 50 जाण आसले आनी आख्खो म्हटल्यार हॉल पासून कमी पडटा, तेंचो जो कॉन्फरन्स रूम आसा तो पासून कमी पडटा. आनी इतल्यो हियरिंग जाता आनी त्यो हियरिंग ते फुडें फुडें धुकलीत रावता. आयज आमचे गोंयकारांक तुमी नोटिसूय काडटा, तुमी तांकां डेमोलिशन काडटा आनी डेमोलिशन केली तुमी गोंयकारांची जी कितली वर्सांची स्ट्रक्चर आसली. आनी ह्या भायले दिल्लीकार आनी तेंची लॉबी जी आसा हेंकां तुमी बिंदास वॉक अवे दिता. हो आतां तुमी पळया, हो टोटल वॉक अवे आसा की तुमी बांदा, रात दीस बांदा, तुमी फुडें वयता कितें करता तें पडलेलेंच ना, पडलेलेंच ना. सो हितून क्लियर कट दिसता की बाबा हो जो सरकार आसा, हो बीजेपी सरकार फक्त बायस आसा, ह्या दिल्लीच्यान म्हटल्यार दिल्लीच्यान रिमोट कंट्रोल सरकार आसा. तशेंच तुमी पळयता आमच्या मोणकारियल मॅटर्स बसून आसा, तेका कितलींशीं वर्सां म्हटल्यार 15 वर्सां, 20 वर्सां, 25 वर्सां अशें बसून मॅटर म्हाजे कडेन बसून येयले. आमी मागीर ते मामलेदाराक सांगचें पडटा पर्सनली, बाबा ही कितलीं वर्सां मॅटर दवरता, हियरींग तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख असली गती करता. पण हेंकां जाय नाल्यार एक दिसान तुमी पास करता, हेंकां जाय नाल्यार एक दिसान परमिशन दिता. आनी अश्यो हियरींग म्हटल्यार स्टॉप वर्क ऑर्डर जो तुमच्याच डिपार्टमेंटान स्टॉप वर्क ऑर्डर कारण आसलो म्हणून काडलेलो, करेक्ट. सो कारण आसून काडून बसून तुमी तांकां वॉक अवे दिलो. हितून इतलेंच दाखयता तुमी दोळ्यांचेर पानां लावपाक सोदता गोंयकारांच्या, मात आमी पानां लावन घेवपाचें ना. पळय आतां पयलू म्हणजे आमी लिगल एडवायस, कित्याक हांवूय तुमकां स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगपाक शकना, कित्याक एग्जॅक्ट आमी कितें करपाचें कशें करपाचें तें लिगल ओपिनियन घेतल्या नंतरूच आमी तुमकां सांगपाक शकतले. आनी दुसरें म्हणजे टीसीपीचोय स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा हेजेर, पंचायतीचोय आसा. सो आतां तेंचो मूव कितें आसतलो तोवूय आमकां पळोवपाक जाय, कित्याक तेंचो मूव येयल्या नंतर आमी कशें हें प्रोसीड करपाक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंटेशन सगळें आसा, मिनिट्स कशें हें केल्लें आसा, कोणान ग्रांट केल्लें आसा, तो दशरथ रेडकरान त्या टायमार परमिशन ग्रांट केल्ली तांकां, सो तेंय आमचे कडेन आसा. सो हें सगळें आमी पळोवन कशें आमी फुडें वचपाक शकता तें तुमकां अपडेट दितले. आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करची ना. आमी फायट जी आसा, जी तुमी पळयला की GCZMA कडेन फायट करून स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली, जावं टीसीपी कडेन फायट करून स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली, जावं पंचायती कडेन फायट करून आमी स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली. आनी बेजीस ते दाखयले, तुमी म्हणटा आसतले प्रेशर करता आनी कितें करता, मात सगळे जो इनलिगलिटीज आसा, वायलेशन्स आसा, हे दाखोवनूच ती स्टॉप वर्क ऑर्डर आसा. खंयचो डिपार्टमेंट बेश्टो काडपाचो ना स्टॉप वर्क ऑर्डर, बेश्टो नांवा पुरती काडची ना. आनी तुमी आयज तांकां क्लीन चीट दिल्या पळय, it this is not expectable. तुमी काडटा काडटा जाय तशी ह्या लॉबींक तुमी क्लीन चिटी दिता. आनी गोंयकार सोंपोवपाचे म्हटल्यार आमचे नुस्तेकार सोंपपाचे, नुस्तेकारांक आनी नुस्तें धरपाचें ना, तेंचे वयर येवन उदक, ही गत जाल्ली आसा. आनी सगल्यांची कंप्लेनी केल्या, एक तुमी सायड इन्स्पेक्शन केलें, परत बाकीच्या जे कंप्लेनंट आसा तेंच्या वांगडा तुमी सायड इन्स्पेक्शन करूं ना. सो हो खंयचो न्याय? म्हटल्यार तुमकां जाय तशें तुमी करतले आनी तुमकां आपणाक जाय तशें आपूण चलोवपाक सोदता हो सरकार. आनी सरकाराक जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा हेका एकूच सांगपाक सोदता, तुमी आयज हें गोंयांत कितें करता पळय हें बऱ्याचें न्हू. गोंयकार पळयता, गोंयकार सगळें समजता. तुमी समजता आसतले की आमी केलें आनी सुशेगाद रावले, तुमचे GCZMA घातले, हेंचेर घातले, तेंचेर घातले, काबार जाले. तशें कांय ना. तुमी सगळे खंयच्यान कितें हँडल करता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी सेंटराच्यान जे व्हडले व्हडले सांगता आमचें पर्यावरण वाचपाक जाय, पर्यावरण उरपाक जाय, आमी पर्यावरणाक लागून काम करपाक जाय. अरे एक रूल तुमचो एक सांगता आनी तुमी हांगा तांकां पर्यावरणाक लागून काम करना. तुमी ह्या जे बिल्डर लॉबी, जो हॉटेल लॉबी आसा, जावं हे मेगा कन्स्ट्रक्शन करता, हेंकां तुमी हेल्प करता, गोंयकारांक हेल्प करिना. तुमी तांकांच विकूंक उडोवपाक सोदता. तुमी जशे आमच्यो न्हंयो दिल्ल्यो आसा, सेंटराक दिल्ल्यो आसा, तश्यो तुमी बाकीचे जे रिसोर्सीस गोंयचे आसा, ह्या प्रत्येक रिसोर्सीस तुमी काबार करपाक सोदता. बीच काबार केले तें, because we have seen the footages, बिचार तेणी कन्स्ट्रक्शन केलें. आतां what do you expect, how it has to be restored, what do you demand? पळय ऑलरेडी जो टुरिजम आसा, टुरिजमान तांकां नोटीस काडलेली आनी जेन्ना नोटीस काडून बसून ते डेब्रीज ते आपूण जावन काडटाले with the truck, with the machinery, तेन्ना आमी परत स्टॉप केले, कित्याक तांकां मॅन्युअली काडपाक जाय, ते क्लीन करता बसना, मॅन्युअली क्लीन करपाचें आसता, पण ते तेंच्यांनी करूंक ना. आतां तुमी पळयता आसतलो त्या बिचाचेर वचोन ते वॉश ऑफ जाला, ते कित्याक तो हायटायड लँड आसा तो फार अवे आसा, तो हायटायड लँडा कडेन पावल्लो आसा. तो ते अशें दाखयता की हायटायड लँड आयल्यान आसा, मात हायटायड लँड तसो आयल्यान ना, तो दिसता it is natural flow. आनी फाल्यां स्ट्रक्चर बसून मारलो, it is natural flow, उदक वचपाक जाय, क्रॉस जावपाक जाय, वेव क्रॉस जावपाक जाय, मात तें जायना, ते थंयच आडवोन उरतले. आनी ते आडवोन उरल्यार परत सायडीची जी वाठार आसा, म्हटल्यार सायडीची एरिया आसा, शिरदोना आसा, नावशी आसा, बांबोलीमची एरिया आसा, नुस्तेकार आसा, हांकां सगळ्यांक इफेक्ट जातले. हें ऑलरेडी नुस्तेकारान सांगलां आनी ह्या जजमेंट एनजीटीच्या जजमेंटानूय ते मारला. So contradict with NGT judgement तुमी एक दुसरो तुमचो डिसिजन दिता, it is completely wrong. हय, हांव ऑलरेडी जे हें आसा पळय तेंचे कडेन आमी ऑलरेडी हांवें फोन मारून उलयल्लो आसा थोड्यां कडेन, पण बाकीच्यां कडेन हांव कॉर्डिनेट करतलो की कशें आमी फुडें वचपाचें. कारण कितें आसा, सगळे कंप्लेनंट आसले आनी त्या कंप्लेनंटांचे कितें व्यू पॉयंट्स आसा तेय जाणून घेवन आमी डिसिजन घेतले. Thank you. हातराचो तो बांद जो हातराचो तो मोडून 3 meters.